Best writer award goes to comedian Agostino. Best writer. Past is past. मुझे कुड़ीन चोर बोर्ड आसा म्हणून न्हय पूण म्हाका रस्त्यार बापान हे मातशें रुबो दवरला अर्ध्या दिता म्हजी मायक आनी पायतांनी म्हाका शिकयलो देखून हांव बरोवंक शिकलो आनी ताकाच लागून हो बेस्ट रायटर म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. Best Dialogues Award goes to comedian Agostino. Best Theatre Award goes to comedian Agostino. इश्टानो आमचे सांगात आसा कॉमेडी किंग आगोस्तिनो 3 अवॉर्ड कितें म्हणून सोदता हे अवॉर्ड खरेंच म्हाका दिसता म्हजे बरे बरोवपा उद्देशी बरे डायलॉगा उद्देशी आनी बरे स्क्रिप्टाक मेवल्यात आनीक म्हजो तियात्र सदांच लोकांनी मानून घेतल्यात आनी सदांच म्हाका उंचल्या पावंड्यार दवरला त्याच पासत हांव लोकांचो उपकारी जरी तर लोक नासलो जाल्यार हे इतले अवॉर्ड म्हाका मेवचे नासले तेच परी हांव चड देव बरें करूं म्हणटा बाब जयविनाक कारण कोणाचेच लागीं 1 रुपया पासून तो घेनासतना इतलो व्हडलो प्रोग्राम तो वर्साक एक फावटी कोत्ता खरेंच देवान ताचेर आतां ताच्या फॅमिलीचेर भरपूर बेसांवां घालून 1 पयशाचो ताका इनकम ना हे करून आपल्या बोर्सांतले आपल्या कोश्टाचे आपूण राते फोडून जोडटा तातले तो आमकां शेअर कोत्ता देखून. आगोस्तीन बाब हालींचो तुजो तियात्र चलता आनी एकदम गाजलेलो आसा आनी पास्ट इज पास्ट ताका फाटी मारलो जाल्यार आतां फुडें कितें फुडें आतांच म्हाका म्हजो एक बरो इश्ट मेळ्ळो बाब फिलीप तियात्र मागीर तो म्हणटा इतले अवॉर्ड पयले आनीक फुडले फावटी पास्ट इज पास्ट हाजो पार्ट 2 काड म्हणून हाचेर म्हाका बारीक नियाळ करूंक जाय आनी जायते जाणांनी म्हाका म्हटलेलें आसा ताचो पार्ट 2 जाता म्हणून बारीकसाणेन पळयल्यार खरेंच ताचो पार्ट 2 जाता हाचेर हांव नियाळ कोत्तलो. सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म हाचो फुडार तूं कसो पळयता एकदम बरो जवीन म्हजो इश्ट आनीक जें पळय जविनान केलां तें ह्या आदीं कोणेंच करूंक ना कोणी आतां जविनाक पळोवन बरें आजेवन बरें कोण करूंक पावत पूण जविनान केलां ही हिस्ट्री उरली. थँक्यू सो मच देव बरें करूं.